की आमकां तरी दिसता की एक मोठेंशें षडयंत्र चलता म्हणून आम आदमी पार्टीचेर उठ सूट रिटर्निंग ऑफिसर्स आसात पळय ते आमचे कॅन्डिडेट जितले वतात पळय ते तांचे कितें बारीक बारीक काडटात नॉमिनेशन फॉर्माचेर आनी परत परत धाडटात तांकां की एफिडेवीट हाड आमचो प्रदीप नायक आसा पळय तो कुंभारजुवेचो कितें मातशें कितें स्पेलिंग मिस्टेक आनी कितें आशिल्ली पळय ती एफिडेवीट हाड कितें केलें म्हणून प्रदीप गाडी आमोणकर तिवी मतदारसंघाचो आमचो उमेदवार कॅन्डिडेट जो आसा पळय तो ताका सांगता की 10 प्रपोजल्स हाड म्हणून इन पर्सन वेन नथींग लायक दीस इज देर इन द रुल्स आनी 5 लोकांक भितर येवपाक दिनात ते विथ ईच कॅन्डिडेट तशेंच कलंगूट करपाक लागले मागीर सिताराम गांवसाकार पोरये आमचो पोरये मतदारसंघाचो कॅन्डिडेट जो आसा पळय तो ताका सांगतात की दीस इज नॉट सपोज टू बी सेविंग्स अकाउंट सपोज टू बी करंट अकाउंट यू कम टुमॉरो सो आमकां तरी दिसता की आमचे जितले कॅन्डिडेट आसात पळय ते देवा खबर की ह्याच स्टेजीर कितें तांकां ट्रॅप करून किंवा तांची फॉर्मां रिजेक्ट करून तसलो एक षडयंत्र चलता म्हणून जितले आमचे लिगल परमिशन्स जी आशिल्ली पळय ती फॉर आवर इव्हेंट्स फॉर आवर सर्टन पोस्टर्स दॅट वर पुट अप एक्सेट्रा फ्लायंग स्क्वॉड वता थंय आनी पुलीस वता आनी काडटात ते सगळे आमचो मटिरियल अँड देर हॅज बीन अ लॉट ऑफ हॅरेसमेंट ऑफ आवर वर्कर्स ऑन द ग्रावंड. प्रुडंटान आपाच्या आरोपांचेर उत्तर गोंयची रिटर्निंग ऑफिसर डिस्ट्रिक्ट कलेक्टराक विचारलें. ती म्हणटा अजून तशी कंप्लेन आयिल्ली ना. कंप्लेन आयल्यार एक्शन घेतली. We have not officially received any such complaint. We will look into it. इतले मजगती प्रचारातले बरे वायट गजालींचेर नजर दवरपा खातीर हे फावट इलेक्शन कमिशनान फ्लायिंग स्क्वॉडाक हायटेक केल्यात. तांकां GPS आनी लायव्ह फीड ट्रान्समिशन सिस्टम दिल्या. सेंट्रल कंट्रोल रुमांत सगल्यो गजाली लायव्ह फीडाचेर कळटल्यो. Throughout the district, therefore all our flying squad teams, our video surveillance teams and our sector officers are on the watch under the supervision of the respective returning officers. They will be covering each and every meeting, each and every rally, which is important, and they will be maintaining the video recording of the same. One polling station per assembly constituency, which is going to be managed entirely by female polling personnel. This is to highlight the importance of bringing women into the mainstream and also definitely to increase the confidence amongst our women voters as well. Election Commission has instructed us to take all possible measures to facilitate voters with disabilities, persons with disabilities, as a result of which we have started long back the process of identifying such voters. We will be making special arrangements for such voters, persons with disabilities on the day of poll. We have identified 9 polling stations as vulnerable in Santa Cruz Assembly constituency and in Kalangut. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट तुकाराम मराठे.